नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक my मोगाचो येवकार। हांव समिता कुंकळकार आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स। पोर्तुगालाचे नागरिकत्व घेतिल्ले गोंयकारांक केंद्राची मोठी थाकाय। आता भारतीय पासपोर्ट सरेंडर केल्ल्याचे प्रमाणपत्र दाखोवन घेवपाक मेळटलें ओसीआय कार्ड। मुख्यमंत्र्यान मानले प्रधानमंत्री मोदी सयत हेरांचे उपकार। गोंयांत क्रिस्तांव समाजाच्या आदारानूच भाजपा सत्तेर, क्रिस्तांवांचे आमकां सहकार्य ना असो आरोप हांव करूंक शकना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे एशिया नेट न्यूज चॅनलाक दिल्ल्या मुलाखतीत उलोवप। काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांचे हस्तुकी काँग्रेसीन केली जाहीरनामो प्रसिद्ध। म्हादयचें संरक्षण, दोट्टे नागरिकत्व हेर 21 मुद्दे छापल्यात जाहीरनाम्यात। पाजरखणी कुंकळे हिट अँड रन, 88 पिरायेच्या जाणटे बायलेक दुर्दैवी मरण, कुंकळे पुलीस करतात फुडलो तपास। सोरो पिवन रातभर गाडयेंत उरिल्ल्या एका पर्यटकाक आयलें मरण। सोलापूर गोंयांत भोंवपाक आयिल्ल्या एका पर्यटकाचे बेतले जिवार। शेनवारच्या आडवेळाच्या पावसाचो स्मार्ट सिटीच्या कामाक फटको। 31 मेची डेडलायन 2 दीस हुपतली फुडें। स्मार्ट सिटीचो सीईओ संजीत रॉड्रिगीजाची कामाची पळोवणी केले उपरांत म्हायती। ताळगांव पंचायत वेंचणुकेत बाबूश मोन्सेराताचें पॅनल विरोधी उमेदवाराचे घालता दबाव, आप फुडारी सेसिल रॉड्रिगीजाचो आरोप। आनी फाटल्या बिरेस्तारा दूधसागर धबधब्याचेर बेपत्ता आशिल्ल्या बेंगलोरच्या पर्यटकाची कूड सापडली। कुळे पुलिसांनी घडणूक थळार वचून केलो पंचनामो, पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडटले हॉस्पिटलात। आतां पळयात खबरो विस्तारांत। गोंयांत क्रिस्तांव समाजाच्या आदारान भाजपा सत्तेर आसा। आमी क्रिस्तांव समाजाक सहकार्य दिवंक ना असो आरोप हांव करूंक शकना, अशें उलोवप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें। तांच्या समाजाचे लोक भलायकी आनी शिक्षणांत व्हडलें काम करतात, आमच्या कामाची पळोवपाक लेगीत बरी म्हायती आसा, असो दावोय प्रधानमंत्र्यान केलो। एशिया नेट न्यूज चॅनलाक दिल्ल्या मुलाखतीत प्रधानमंत्र्यान ही म्हायती दिल्या। अब देखिए, गोवा में कई दशकों से हमारी सरकार चल रही है, लगातार सरकार चल रही है और वो क्रिश्चियन कम्युनिटी के मदद से ही चल रही है, उनके सहयोग से ही चल रही है। आज नॉर्थ ईस्ट में देखिए, नॉर्थ ईस्ट में हमारी जितनी सरकारें हैं वो ज़्यादातर हमारे मुख्यमंत्री या तो ईसाई हैं, हमारे मंत्रिमंडल के अंदर ईसाई सदस्य हैं, या तो ईसाई समाज ही तो वहाँ है वोटर सबसे ज़्यादा, उनके वोट से ही हमारी सरकारें बन रही है। और इसलिए क्रिश्चियन समाज का हमारे से सहयोग नहीं है, ऐसा आरोप मैं क्रिश्चियन समाज पर नहीं लगा सकता हूँ। हमारे प्रयत्न और ज़्यादा करने चाहिए हमको, हम कर रहे हैं। अब केरला में बूथ से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक हमारी लीडरशिप में क्रिश्चियन साथी हैं। क्रिश्चियन लीडर्स, बिशप्स शायद साल में 5-6 बार मेरे से मिलना जुलना होता है। मेरे यहाँ क्रिसमस भी मैं बड़ा अच्छा फेस्टिवल करता हूँ। एलडीएफ यूडीएफ के झूठ से क्रिश्चियन कम्युनिटी तंग आ गई है और मेरे पास आकर के वो उन्हीं की शिकायत करते, बोले हमारे चर्चों के बीच में इतनी लड़ाई करवा दी है, हमारी चर्च की प्रॉपर्टी को इतना संकट में डाला हुआ है, आप हमारी मदद कीजिए। वो भारत सरकार से मदद चाहते हैं, ये मुसीबत में है और मैं इतनी मुसीबत में वहाँ चर्च जी रहा है, उनकी मुसीबतें मैं देख रहा हूँ, हम उसकी चिंता करने। अब जैसे फिशरमैन है, मैंने अलग अलग फिशरी डिपार्टमेंट बनाया है ताकि हमारे कोस्टल एरिया के लोगों की मदद हो सके। अब उसका स्वागत करते हैं लोग और ये मेरी कोशिश है कि इस प्रकार के प्रयत्नों से उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी बने, उनको मॉडर्न टेक्नोलॉजी का फ़ायदा मिले और ब्लू इकोनॉमी का जो मेरा क्षेत्र है उसमें भी उस समाज के काफ़ी लोगों को फ़ायदा होने की संभावना है। अच्छा, क्रिश्चियन समुदाय का स्वास्थ्य और शिक्षा क्षेत्रों से गहरा जुड़ाव रहा है। अच्छा, मैं वेटिकन गया तो होली पोप को मिलने गया था, तो बड़ी लंबी चर्चा हुई और उनको मेरी सरकार के कामों की काफ़ी जानकारी थी, काफ़ी विषयों पर का और बहुत से मुद्दों में हम बोर्ड पर थे। आयतारा काँग्रेसीन प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, दोनूय उमेदवार आनी आमदारांच्या हाजेरीत लोकसभेच्या जाहीरनाम्याचें अनावरण केलें। ह्या जाहीरनाम्यात 21 मुद्दे आसात। म्हादयचें रक्षण, दोट्टे नागरिकत्वाचो मुद्दो सुटावो जाय मेरेन ओसीआय सेवा, गोंयच्यो जमनी विकत घेवपाक गोंयकारांक प्राधान्य जाहीरनाम्यांतले हे मुखेल मुद्दे। गोवा रिलेटेड गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो गोंयचो मॅनिफेस्टो आज आमी गोंयकारां मुखार दवरतात। मॅनिफेस्टोतले जे कोर इश्यूज, जे मुद्दे आसात, जेन्ना आमचे दोनूय उमेदवार तशेंच आमचे दोनूय इन्चार्ज जेन्ना मतदारसंघांनी भोंवताले आनी इतलो म्हजेर प्रेशर आशिल्लो की एवरी डे दिसांतल्यान म्हाका 10 फोन येताले, दोनूय इन्चार्ज, आमचे सीएलपी लिडर, दोनूय उमेदवार, की लोक विचारतात की मटेरियल, आमचो मॅनिफेस्टो, आमचे दोनूय उमेदवाराचे अपील आनी काँग्रेसीची गॅरंटी लोकां मेरेन केन्ना पावतली। टायम इतल्याक लागून लागलो की जे लोकांचे फिडबॅक, जे आमचे उमेदवार जे भोंवले, लोकांक मेळ्ळे आनी लोकांचे जे फिडबॅक्स आशिल्ले, लोकांचे जे क्वेश्चन्स आशिल्ले ते आमी सगळे ह्या मॅनिफेस्टोन घालून गोंयकाराचे इश्यूज, गोंयकाराचे मुद्दे कशे आमी काँग्रेस पक्ष रिजॉल्व करतली, कशे सोडयतले हे आमी तुमच्या मुखार मांडटात। सो आमच्या मॅनिफेस्टोतलो पयलो पॉयंट आसा तो protecting environment, forest, wild life आनी गोंयची identity and safeguarding our life line mother river Mhadei. दुसरो सगळ्यात महत्वाचो जो आमचो 2022च्या असेंब्ली इलेक्शनाकूय आशिल्लो, scrapping of 3 linear projects and halting coal transportation and saving Goa from becoming a coal hub. आज मुर्मुगांव तालुक्याचे लोक आणि इतर वाठाराचे जे जुंच्यान कोळसो वता हे लोक आज अक्षरशः थंय त्रासान पडिल्ले आसा। सो तांचे मुद्दे, तांचे इश्यूज घेवन हो आमी पॉयंट घातिल्लो आसा। तिसरो point is creating jobs and employment opportunities, giving priorities to local youth in government as well as private sector. गोंयांत सध्या अपघातांचे सत्र सुरूच आसा। आयतारा फादोडेर कुंकळी पाजरखणी वाठारांत अपघात जालो। ह्या हिट अँड रन केसींत लॉरेन्सा फर्नांडीस ह्या जाणटे बायलेक दुर्दैवी मरण आयलें। कुंकळे पुलीस ह्या अपघाताचो फुडलो तपास करतात। सध्या गोंयांत अपघातांची माळ सुरूच। फाटल्या सप्तकांत Shirsai Thivim hit and run प्रकरणांत एकल्याक जीव वगडावचो पडिल्लो। आतां हो दुसरो प्रकार। आयतारा फातोडेर कुंकळे पाजरखणी वाठारांत एके जाणटे बायलेचेर गाडी मोखून एकल्यान पळ काडलो। ह्या हिट अँड रन केशीत सुमार 88 वर्साच्या लॉरेन्सा फर्नांडीस ह्या बायलेक जाग्यारूच मरण आयलें। ह्या अपघाताचो फुडलो तपास कुंकळे पुलीस करतात। Bureau report, Gomantak TV. Calangute हांगा सोरो पिवन रातभर गाडयेंत उरिल्ल्या महाराष्ट्रांतल्या एका पर्यटकाक मरण आयलें। सोलापूरच्यान गोंयांत भोंवडेर आयिल्ल्या 3 इश्टां मदलो सोनी शिंदे ह्या पर्यटकान हिसपा भायर सोरो पिवन रातभर गाडयेंतूच न्हिदपाचो आग्रो धरलो। सकाळीं ताचे इश्ट ताका उठोवपाक गेले तेन्ना तो मृत्यू अवस्थेत सांपडलो। महाराष्ट्र सोलापूरच्यान 4 फ्रेंड गोंयांत भोंवडेक आयिल्ले। कालांगूट फुटबॉल मैदाना लागसरच्या हॉटेलांत ते राविल्ले। रातचे 4 फ्रेंड जेवपाक भायर सरले तेन्ना सोनी शिंदे हाणें हिसपा भायर सोरो पियाल्लो। आपले कडेन जायना म्हणून ताणें हॉटेलांत येवपाक नकार दिलो आनी गाडयेनूच न्हिदपाचो आग्रो धरलो। सकाळीं ताचे फ्रेंड ताका उठोवपाक आयले तेन्ना सोनी शिंदे कांयच हालचाल करिना जालो म्हणून ताका कानोळे भलायकी केंद्रांत व्हेलो। मात थंय पावच्या पयलींच तो मरण पाविल्ल्याचें दोतोरांनी सांगलें। जो फ्रेंड सोनी शिंदे गाडयेन लॉक करून हॉटेलांत गेल्लो त्या सिद्धेश्वर माद्रे हाचेर पुलिसांनी गुन्हो दाखल केला आनी हाचो फुडलो तपास चालू आसा। Bureau report, Gomantak TV. शेनवारच्या आडवेळ्या पावसाक लागून पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामांची डेडलायन 2 दीस आनीक फुडें हुपतली। स्मार्ट सिटीचो सीईओ संजीत रॉड्रिगीजान सांगलें। आयतारा संजीतान स्मार्ट सिटीच्या कामांची पळोवणी केली। शेनवारा उटंगाराच्या पावसान पुराय गोंयांत थैमान घातिल्लो। तातूंतले तातूंत स्मार्ट सिटी पणजे सामकी वाट लागिल्ली। स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पुराय शारांत उदक साठवल्लें, रस्तेय खचिल्ले। पणजेची स्मार्ट सिटीची कामां पुराय करपाक 31 मे ही डेडलायन थारायल्या. मात हे आडवेळे पावसाक लागून स्मार्ट सिटीच्या कामांची डेडलायन 2 दीस आनीक फुडें हुपतली म्हणून सीईओ संजीत रॉड्रिगीजान सांगलें. आयतारा संजीतान शारांतले स्मार्ट सिटीच्या कामांची पळोवणी केली. आतां परत इन्स्पेक्शन करतात हांगा पणजे. काल पावस पडलो पळय, तेचो कितें effect will be there, any effect on work, smart city work? Yes, I think it has taken us 2 days behind schedule. Okay. Our excavation areas have been waterlogged. Manholes which were excavated have been waterlogged. Dewatering pumps have been installed, and I think work will actually start in full flow by tomorrow. So मातसो इफेक्ट जाला पावसाचो काल न्ही? हय, आमी आमच्या रोडारूय बी आमी रोड सांतिनेज जंक्शनाक, शीतल जंक्शना कडेन आज चालू करपाचें आसलें. Actually I was there. The soil is soft and we cannot start the work. Okay. We are waiting for another 24 hours to commence that work also. Okay. So आयज तुमी पळयला काल जो पावस जालो, कितें डॅमेज बीन अशें तुमचें ऑनगोईंग वर्क आहा तेजें कितें जालां बीन? कित्याक चडशे कडेन अशें पेवीन बीन जाल्या, रोड्सूय सकयल खंय गेल्या बीन ते? I take the pre monsoon showers as a positive. आमचे जंय थंय सेटलमेंट जावपाचें आसलें त्या पयल्या पावसाक एक्चुली जाता, तें ह्याच पावसाक जालें. आमकां रेक्टिफाय करपाक खुबसो टायम मेळटलो. आनी हे जे आमी cross connection, house connection, manhole connection दिल्ली थंय सेटलमेंट जाल्यार बरो. So we are hopeful that the settlement will take place more in this coming 2 days आनी पावसा पयलीं हें रेक्टिफिकेशन जातलें. ओके. सेकेंडली, जंय थंय वॉटर क्लॉगिंग जाल्लें, आमचे ड्रेन्स चालू आसल्यो. Many of the drains like on Cunha Rivera road near Hindu pharmacy, Dada Vaidya road and some cross connections on Atmaram Borkar road were excavated and kept. So there was actually no drain there. Okay. So hey flow कसो उदकाचो वता, खंय आटकता हें आमकां कळून आयलां. हाचें आमी पूर्ण फोटोग्राफीक एविडन्स घेवन आमी हाचेरूय, ह्या पॉयंटाचेरूय काम चालू करतले. ओके. म्हाका दिसता overall it is a good learning. Okay. And I take it positively. लोकांक त्रास जालो मान्य. म्हाका दिसता 18 June road, Dada Vaidya road, some commercial establishments also get affected. I apologise for that, but in long run overall picture, I think we will be better prepared for monsoons. Yes. मेयरानूय इन्स्पेक्शनां बी केली आनी तो म्हणपाक स्मार्ट सिटी लागूनय हें जालां अशें म्हण, तेचेर कितें सर तुमचो कमेंट बीन आसा? ना, तांचे व्यू ते तांचे व्यू. हांव हाचेर ताचेर आमी ह्या प्रोजेक्टाचेर आमी हांगा ब्लेम घालूंक येवंक ना, बट म्हाका दिसता आमी जॉयंटली काम करपाक जाय. आमी कामाक लागिल्ले आसा, but he is entitled to his views. People are also asking him. But I think we have to work together, and I am focused on this completion. I don't want to divert my focus on any other question you ask. So me, my team, my contractors, their morale has to be up. It is an extremely challenging project and a very tough deadline. So I don't want to divert my focus. I am only focused on my work. I would not like to comment on this. Bureau report, Gomantak TV. Taleigao panchayat वेंचणुकेत बाबूश मोन्सेराताच्या पॅनलाचे वांगडी विरोधी उमेदवारांक धमकावपाचो यत्न करतात असो आरोप विरोधकांनी केला. इतलें चेपण आसून लेगीत आमच्या 9 उमेदवारां पैकी 6 उमेदवार आपल्या निर्णयाचेर ठाम रावले, देखून तांकां आमचो सलाम. तशेंच ज्या 3 उमेदवारांनी आपलो वेंचणूक उमेदवारी अर्ज फाटीं घेतलो ताचेर वेगवेगळ्या पद्दतीन दबाव घालो अशें आप फुडारी सिसील रॉड्रिगीज हांणी सांगलें. जाल्यार ताळगांवांत पंचायत वेंचणूक जिखपाची घोशणा करपी मंत्र्यांक प्रचारा खातीर स्वता भोंवडी करपाची गरज कितें अशे प्रश्न तांच्यांनी ह्या वेळार उप्रासले. Also, we are celebrating the withdrawal that happened yesterday of 3 of our candidates. Right? We are so most people, celebrate when they come, when they don't have to contest the election, they don't have to go campaigning. But we, our team, our small Taleigao team of India Alliance is celebrating the win of having 3 candidates who put up their nominations and they withdrew. Why we are celebrating this is because the fact that these three candidates put up their nominations showed that there are people who are against the regime in Taleigao. There are people who are not wanting the people who are in power in Taleigao to remain in power in the panchayat, and that needs to be applauded. So we are really, really happy that those candidates came up, they filed their nominations, and then they were under immense pressure. Okay, finally they buckled under pressure, but just the fact that they actually filed their nominations knowing ki ami hinga या जानवरां बरोबर इलेक्शन लढटा. बाकीच्या गोंयान मनशान भितर इलेक्शनां जाता, पूण तालिगांव तशें न्हू, हिंगा मनशान भितर इलेक्शन जायना. आमी मनशां ती जानवरां. कन्क्लुजन हांव इतलेंच सांगूंक शकता, पळय लोक म्हणटा तालिगांव ऑपोजिशन ना, आमी इतलेय पळय आतां हें केलें, आतां तुमकां इतलेंच दाखोवंक की आमी सगळे ऑपोजिशन आहा. हांव आहा, भुपेश आहा, सेसील आहा, विटो आहा, रुई आहा, आनी आमचे कितलेच जाण आहा आनी ऑपोजिशन भरपूर आहा. आमची पॅनल फुडें सरल्या, we put in all 4 seats आनी one of our candidate, that is Pratima, has been pressurised, coerced to withdraw. तुमी म्हणटा की बायलांक फुडें सरपाक जाय, तुमी म्हणटा की बाबा बायलांक चान्स दिवपाक जाय गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक. You all are saying that 33% women should be given candidature. दिता जाल्यार फेर इलेक्शन जावन दी न्हू, प्रेशरायज कित्याक करता? कित्याक आमी बायलो जावन आमी काम करता, खूंय कामाक वचूं आमी, आमकां इच्छा आहा इलेक्शनाक उबो रावपाक जाल्यार you should give us free will. Pressurise करपाची गरज कित्याक आहा? ना every one knows jobs are very important. So it is very sad to see that due to this pressure that one of our candidate had to withdraw, and that is ward number 6, Dona Paula area, educated ward जो आहा. So all the educated people already know how much is the present Panch member doing work. The Panch member now doesn't even reside in that ward. The present elected for the previous term, Miss Estela, she doesn't reside in the ward. She resides in Old Goa, and she didn't want to contest. Montserrat's panel has forced her to, contest, and that's what she's going around telling everyone. Amka there person news miola amka. So when you want somebody like that in this ward, who's not even staying in the ward, how you'll do work for the people? And then you're pressurizing our candidate. Ani tumi vadle vadle hoarding ghalta, women should be empowered म्हणून. That is one of your guarantee. Modi ki guarantee, women empowerment. E women empowerment tumi karta? You all are pressurizing women who want to stand fair fight जावन दी न्हू. So this is what I'm saying. BJP sarkar, because the panel that is put up is the Montserrat family panel, and they are just wanting to capture people. They want to win unopposed, and they call this as like a victory. The victory new, it is basically cowardness which you all are doing. जे गोंयकारांनी पोर्तुगालाचे नागरिकत्व घेतला तांकां केंद्र सरकाराची मोठी थाकाय. नव्या आदेशा प्रमाण अशे गोंयकारांक भारतीय पासपोर्ट रद्द केल्ल्याचे प्रमाणपत्र दाखोवन ओसीआय कार्ड घेवपाक मेळटले, तसो आदेश विदेश वेव्हार मंत्रालयान पासपोर्ट कार्यालयाक दिला. ज्या गोंयकारांनी भारतीय पासपोर्ट सरेंडर करून पोर्तुगालाचो पासपोर्ट घेतला तांकां केंद्र सरकाराची मोठी थाकाय. गोंयकारांक आतां भारतीय पासपोर्ट रद्द केल्ल्याचें प्रमाणपत्र दाखोवन ओसीआय कार्ड घेवपाक मेळटले. त्या संबंदी केंद्रीय विदेश वेव्हार मंत्रालयान संबंदीत अधिकारिणींक भारतीय पासपोर्ट रद्द केल्ल्याचें प्रमाणपत्र दिवपाचो आदेश दिला. हे प्रमाणपत्र दाखोवन ओसीआय कार्ड केले काय त्या वरवीं भारतांत रावपाक आनी काम करपाक बंधन नासतलें. भारतीय पासपोर्ट रद्द केले उपरांत ओसीआय कार्ड घेवपा खातीर गोंयकारांक खूब अडचणी येताल्यो, कारण पासपोर्ट कार्यालयांत पासपोर्ट सरेंडर प्रमाणपत्र दिवपाचें बंद केल्लें. आतां ह्यो अडचणी पयस करपाक केंद्राचे विदेश वेव्हार मंत्रालयान नवो आदेश काडला. आदेशा प्रमाण भारतीय पासपोर्ट रद्द केले उपरांत ओसीआय कार्ड मेळोवपा खातीर भारतीय पासपोर्ट रद्द केल्ल्याचें प्रमाणपत्र ग्राह्य धरतले. त्या प्रमाणपत्राचेर ओसीआय कार्ड दितले, जाचो लाव कितल्याशाच गोंयकारांक जातलो. केंद्र सरकाराच्या ह्या निर्णयाचेर गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह, केंद्रीय विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर, केंद्रीय परराष्ट्र वेव्हार राज्यमंत्री मीनाक्षी लेखी हांचे उपकार मानल्यात. Bureau report, Gomantak TV. गोंयांत भोंवडेक आयिल्लो बेंगलोरचो पर्यटक अब्दुल रफिकाची कूड दुदसागर धबधब्या सुवातेर एका फातराच्या पोना सापडली. कुळे पुलिसांनी घडणूक थळार वचून कुडीचो पंचनामो केलो. उपरांत पोस्टमॉर्टम करपा खातीर मडगांव सरकारी हॉस्पिटलांत धाडटले. फुडलो तपास सुरू आसा. गोंयची सैमीक सोबीतकाय पळोवपाक कितलेशेच पर्यटक गोंयांत येतात. तशेंच बेंगळुरूचो पर्यटक अब्दुल रफीक आनी ताची घरकान्न भोंवडे खातीर गोंयांत आयिल्ली. तो वार्काच्या एका हॉटेलांत राविल्लो. बिरेस्तारात ताचे घरकान्नी सयत तो दुदसागर धबधबो पळोवपाक गेलो. तेन्ना सावन अब्दुल बेपत्ता आशिल्लो. उपरांत कुळे पुलिशेन अब्दुलाच्या घरकान्नेन कागाळ नोंद केली. कागाळ नोंद केल्या उपरांत कुळे पुलिसांची सोद मोहीम सुरू आशिल्ली. आयतारा ह्या पर्यटकाची कूड दुदसागर धबधब्या सुवातीर एका फातराच्या पोना सापडली. कुळे पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामा केलो आनी पोस्टमॉर्टमा खातीर कूड मडगांव सरकारी हॉस्पिटलांत धाडली. फुडलो तपास आसा सुरू. आमी कुळे पोलीस स्टेशन जी आसा थंय आसा, ज्या जाग्यार गेले बिरेस्ताराक हांगा एक वायट घटना घडली. जो बेंगलोरचो एक पर्यटक आपल्या पत्नी सह तो हांगा दुदसागर धबधबो पळोवपाक आयिल्लो. तेन्ना तेजी बायल जेन्ना आनी तो दोगांय दुदसागर धबधब्या कडेन गेली. बायल तेजी जेन्ना शौचालयान गेल्ली आसता तेन्ना हो मुखार गेलो. मुखार गेलो तो तेन्नाच्यान बेपत्ता आशिल्लो. तेजी कूड आयज हांगा मेळिल्ली आसा. सकाळी दनपारां तेजी कूड मेळ्ळी आनी पयल्यार तो एक धबधब्याची जे वयर आसा चडपाचे सायडीन जंगल आसा, जंगला कुशीन एक फातर आसा, त्या फातराच्या सायडीन तो पडलेलो आसलेलो. जेन्ना शोधाशोध केली गेली 4 दीस सतत कुळ्या पोलिसांनी वन कर्मचारी फॉरेस्ट खातें हे सोदताले तरी तांकां मेळना. आयज तेजी नेमकी कूड मेळिल्ली आसा आनी तेजी सगळे पंचनामा सविस्तर पंचनामा करून तेजी कूड मडगांव शव चिकित्सा पोस्टमॉर्टम करपा खातीर मडगांव हॉस्पिटलान धाडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कुळेंच्यान एकनाथ खेडेकर. दिवचले वीज खांब्यार दुरुस्ती काम करतना लायनमॅनाक विजेचो शॉक लागून मरण येवपाची घडणूक घडल्या. ही दुर्घटना रिव्हर्स पॉवर सप्लाय दिवपी इन्व्हर्टराक लागून घडल्या. हाची दखल घेवन वीज खात्या वतीन बेगीनूच अधिसुचोवणी काडून रिव्हर्स पॉवर सप्लाय दिवपी इन्व्हर्टराचेर बंदी घालतले अशी म्हायती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. शुक्रारा दिवचल व्हाळशी वाठारांत वीज खांब्यार दुरुस्ती काम करतना पिळगांवचो लायनमॅन मनोज जांबावलीकर हाका दुर्दैवी मरण आयिल्लें. हातूंत जांबावलीकरांची कांय चूक नासून वाठारांतल्या फिटनेस आस्थापनात बसयिल्ल्या इन्व्हर्टराचो रिव्हर्स सप्लाय आयिल्ल्यान जांबावलीकराक मरण आयिल्लें. ह्या दुर्दैवी घडणुके उपरांत आतां मुख्यमंत्री एक्शन मोडात. वीज खात्या वतीन बेगीनूच अधिसुचोवणी काडून रिव्हर्स पॉवर सप्लाय दिवपी इन्व्हर्टरांचेर बंदी घालतले म्हूण मुख्यमंत्र्यांची म्हायती. Bureau report, Gomantak TV. अपघात नियंत्रणात हाडपा खातीर रस्त्याचेर घाल्ल्या रंबलर्सांक एके वटेन विरोध जाता जाल्यार दुसरे वटेन रंबलर्स घालपाचें काम चालूच आसा. दिवचल शारांतल्या व्हाळशी वाठारांतले रंबलर्स हालींच काडून लेगीत उडयल्यात. विरोध जाल्ल्यान दिवचल व्हाळशी रस्त्याचेर बसयल्ले रंबलर्स काडून थंय आतां स्पीड ब्रेकर घाल्यात. स्पीड ब्रेकर बसयल्ल्यान वाहन चालक आनी लोकां मदीं समाधान पातळ्ळां. खरें रंबलर जे आसा ते जे कोण डिसिप्लीन गाडी चलयता तांकां बरें, पूण हे बाकीचे भुरगे बी फास्ट चलयता आनी जो स्लो चलयता तेज्या फाटल्यान मारपाचो गाडी मारपाचो संभव आसता. दुसरें, जो कोण स्लो रंबलराचेर वयता तेका फाटीक आनी मानेक त्रास जाता. म्हणून स्पीड ब्रेकर हो सदींच बरो आनी आमकां ती गरज आसली, आमी सांगलेलें. पूण मागीर आतां आमचें कितें केलें, पयलीं तेंच्यांनी जावचें ना, फिजिबल ना म्हूण सांगलेलें. पूण मागीर आमच्या आमदारानूय प्रयत्न केले, चंद्रकांत शेटीन, आनी हांगा स्पीड ब्रेकर घालपाक लायला. आनी आमी आनीक परत रिक्वेस्ट केला की ITI कडेन एक स्पीड ब्रेकर घालपाचो, तसोच हांगा भन्साळी कडेन एक स्पीड ब्रेकर घालूंक सांगला आनी ते स्पीड ब्रेकर घालतले. आनी आमचो जो ज्येश्ठ हांगा जो वार्ता हें आसा संपादक आसा सुरेश वाळवे, तेणी सुद्दां आमकां सांगलें की रंबलरान कण्यांक आनी फाटीक त्रास जाता अशें खूब लोकांनी सांगलें. आनी दुसरें कितें जाता, रातचे 12 उपरांत जे कंटेनर येता ते कंटेनर फास्ट वयता आनी गडा गडा करून आवाज येता लोकांक हांगा. म्हणजे ज्या हांगासर रंबलराच्या सायडीन जी घरां आसा तांकां समज आवाजान झेम पडना, तांकां त्रास जाता. म्हणून हांव धन्यवाद म्हणटा PWD, आमचो PI आनी आमदार चंद्रकांत शेटीन. चंद्रकांत शेटीन हे बरें इनिशिएटीव घेतला आनी प्रत्येक बारकायेन कामांक तो लक्ष घालता. दिवचल शारांतल्या व्हाळशी रस्त्याचेर दिसान दीस अपघात वाडत आसात. ह्या अपघातांचेर नियंत्रण येवपाक लागून कांय म्हयन्या पयलीं व्हाळशी ह्या मेन रस्त्याचेर सरकारान रंबलर्स बसयिल्ले. मात ह्या रंबलर्सांक विरोध वाडिल्ल्यान निमाणे ते काडून उडोवपाची पाळी प्रशासनाचेर आयली. ह्या रंबलर्सांक लागून ल्हान सान अपघात घडटात. तशेंच रातच्या वेळार अवजड वाहनां नियम पाळिनासतना स्पिडीन ह्या रमलर्सा वयल्यान वतात, ताका लागून झोपमोड जाता आनी उपद्रव सोंसचो पडटा अशी थळाव्या लोकांची कागाळ आशिल्ली। हे कागाळीची दखल घेत निमाणे प्रशासनान व्हाळशी वाठारांत बसयिल्ले रमलर्स काडून उडयल्यात। रमलर्स काडून उडयले तरी लेगीत अपघातांचेर नियंत्रण येवपाक लागून ह्या रस्त्याचेर स्पीड ब्रेकर बसयतले अशें कळटा। सद्या व्हाळशेंतल्या महामाया कॉलनी वाठारांत एके सुवातेचेर स्पीड ब्रेकर बसयला लेगीत। स्पीड ब्रेकर बसयिल्ल्यान लोकां मदीं तशेंच वाहन चालकां मदीं समाधान पातळ्ळां। ह्या स्पीड ब्रेकरांक लागून अपघातांचेर नियंत्रण येतनाच वाहन चालक तशेंच हेर लोकांक त्रास जावचो ना अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत। येवपी लोकसभा वेंचणुकेत मगो पक्षान भाजपाचे उमेदवार श्रीपाद नायक हांकां तेंको दिवपाचो निर्णय घेतला। लोकसभेच्यो दोनूय सुवाती जिखून दिवपाचो यत्न करतले अशें मगो पक्षाध्यक्ष दीपक दवळीकारान दावो केला। शेनवारा पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाक लागून साखळे सुर्ला वाठारांतल्या शेतांची नाशाडी जाल्या। लुवणी करून दवरिल्ल्या भातांक उदक भरून शेतांचे लुकसाण जाल्ल्यान शेतकार हुस्क्यान आसात। सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची म्हणून शेतकाऱ्यांची मागणी। शेनवारा सकाळी पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाक लागून लोकजीण विस्कळीत जाली। साबार वाठारांनी झाडां पडून लोकांचे बरेच लुकसाणूय जाला। तशेंच शेतांनी उदक भरून शेतांची नाशाडी जाल्या। साखळे सुर्ला वाठारांत लुवणी करून दवरिल्ल्या शेतान उदक भरून शेतांची नाशाडी जाल्या। हाता दोणार आयिल्ले पीक पावसाक लागून उद्ध्वस्त जाल्ल्यान शेतकार हुस्क्यान। सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांची मागणी। Bureau report, Gomantak TV. Gomantak today हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव समिधा तुमचो निरोप घेता। आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।